आज आमी हांगा जमल्या कारण आजच्याच दिसा गोंयचे 10 आमदार उडी मारून दुसऱ्या आपले पार्टीन गेल्ले आसले, इलेक्ट जावन आयिल्ले एखादे काँग्रेसीन किंवा बाकीच्या दुसऱ्या पार्टीतल्यान, आनी बीजेपीन तेंच्यानी जंप मारले तेंच्या स्वार्था खातीर, एक पावरान येवपा खातीर, पयशे कमोवपा खातीर. आनी लोकांक कितें सांगलें की आमी तुमकां तुमचे डॅवलपमेंट करतले, ते अजून पर्यंत खंयच का दिसून येवंक ना. त्याच बरोबर आमचो ह्या वाठारांतलो वाळपय वाठारांतलो आमदार श्री विश्वजीत राणे हे काँग्रेसींतल्यान निवडून आयिल्ले, थंयसर तेंचें पोट भरलें ना म्हणून तेंच्यांनी बायपोल इलेक्शन मागिल्लें आनी परत बीजेपीन इलेक्ट जावन आयलें. तांचेर एक विश्वास दवरून आमच्या ह्या वाळपय वाठारांतल्या लोकांनी भरपूर मतान तांकां निवडून हाडलो, पूण तेंच्यांनी कांयच आमचें डॅवलपमेंट केलें ना. बट त्या येवजी तेंच्यांनी आमकां त्रास केल्लो आसा हे सगळें पळोवन आमकां अशें दिसलें की आयज ही तेंची जी तेंचो जो विकास आशिल्लो आनी तेंची जी एक एक्ट आशिल्ली तेज्या खातीर तेंचो साजरो करपा खातीर तेंकां केक घेवन आयल्या. आम आदमी पार्टी तर्फे एक आमचे आम आदमी म्हणून आमी आयिल्ले आसा. जस्ट आमी हांगा पाविल्ले, आय डोंट नो कित्याक आमचे आमदार हरशी लेट पर्यंत आसता, बट आज ते सडनली हांगसल्यान गेले. सो आमी तेंचे तेंकां दिवपाचो हो केक आसा पळय तो तांच्या ऑफिसान पावयता, सो दॅट ते इफ इनकेस सांजचे सुद्दां आयले जाल्यार तांकां हो केक मेळटलो. बऱ्या मनान हो तेंच्यांनी एक्सेप्ट करचो आनी खावचो बीन अशें तेंचे कडेन मागता हांव. तुमी पळोवंक शकता म्हटल्यार फक्त अशें मेळावलीच ना तर बाकीच्या लोकांक खूब त्रास केल्लो आसा तरी, पूण आमी वचून हांव ताका दितलेच कित्याक आमी एक प्रण घेतलो आयज ताका केक पावयताच म्हणून. समज तेंच्यांनी घेवंक ना जाल्यार रिटर्न येतलो. ना मिडिया मिडिया हांव मिडिया भायरसून घेता भायरसून घेता. तर आमी आतां विश्वजीत राणे हांच्या ऑफिसान वचून आयिल्ले आसा. तेंच्यांनी हो केक नाकारलो, म्हटलें की कोविडाच्या टायमार आमी केक अशें घेयना आनी तेंकां हाडल्यार तेंकांच दियात म्हणून ऑफिसांतल्या लोकांनी सांगलां की ते हे गजाली एक्सेप्ट करचे ना. सेकेंड गजाल म्हणजे आमच्या वाठारांतले MLA हे सो एक्सपेक्ट करतालो की मेळपाचे म्हणून, बट मेळोंक मेळूंक ना ते कांय कारणा खातीर भायर गेले खंय, आनी सोंपेपणी हांगा रावपूय ना ते. सो तांचे घर वेगळेवेगळ्या जाग्याचेर आसा, खंय ते तेंच्यांनी सहजपणे म्हाका सांगूंक ना. पळोवया फुडें केन्ना मेळ्ळे जाल्यार असोच परत तेंकां केक पावतलो, नाल्यार हो तरी खबर ना कितें करपाचें तेंचें लोकेशन आमकां कळना. देव बरें करूं.